कृष्णप्रसाद सर, आता तुमच्या ॲज स्टेक होल्डर म्हणजे यू आर हॅव्हिंग द स्टेक होल्डर मीटिंग, सो हाऊ द इंडस्ट्री is functioning such a illegality in this tourism industry, so what do you want to tell about it? फर्स्ट ऑफ ऑल एक बरें दिसलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एक डीप स्टडी केल्या ह्या विशयाचेर. जी गोश्ट आतां घडल्या ताजेर एज आमचे गोवा जे टुरिजम स्टेट आसा हांच्यांनी फुडें कितें आतां पावलां घेवपाक जाय हाजेर एक बरें मार्गदर्शन माननीय मुख्यमंत्र्यान आज दिल्लें आसा. आनी आज मिडियाच्या मार्फत आमचे सगळे जे इंडस्ट्रीचे जे मेंबर्स आसा म्हणजे आमचे वायन शॉप एसोसिएशन हांचे कडेन हांव मागतां की जे कितें रुल्स गव्हर्मेंटान सेट केल्ले आसा तांचें स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन आमी स्वता करपाक जाय. म्हणजे वी आर ऑल्सो द स्टेक होल्डर्स. आमकां जो टायमींग दिल्लो आसा तो आमी स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक जाय. आमकां आमच्या प्रिमायसिसाचेर जे बॉटल्स ओपन करपाक जें परमिशन ना तेंय बीन आमी स्ट्रिक्टली फॉलो करपाक जाय. खुबशीं वायन शॉप्स आमी पळयता की आपल्या शॉपाच्याच भायर कस्टमरांक पिवपाक दिता. ह्यो गोश्टी सगळ्यो आमी स्वता फॉलो जर करत जाल्यार खुबश्यो गोश्टी म्हाका दिसता जाग्यार येतल्यो. ड्रिंक एंड ड्रायवाचोय विशय आसा, रेंट अ कॅबाचोय विशय हायलायट जालो. आज मेजर एक्सिडंट्स जे जाता ते रेंट अ कॅब आनी हाजे स्टॅटिस्टिक्स माननीय मुख्यमंत्र्यान दवरले. आनी एज टुरिजम स्टेक होल्डर्स फुडें आमी कितें पावलां घेवपाक जाय हाजेरूय आमकां बरें ब्रिफींग दिल्लें आसा. So I think it's high time that we as stakeholders, whether the wine shop owners, the hoteliers, the restaurants or the transport operators all have to follow these guidelines and ensure safe tourism in Goa. At the same time, it is also very important that the government officers, आमी आतां पळयता जी इल्लिगल वायन शॉप्स चलता आनी रेस्टॉरंट्स चलता तांचे कडेन कांय एक्सायज लायसन्स ना. They have been a source of revenue for the lower end officers. हांव म्हणना की वयले ऑफिसर्स, बट जे इम्प्लिमेंटींग ऑथॉरिटी आसा ते थंय गार्ड्स नाल्यार इन्स्पेक्टर्स वता ते तांचे कडेन तांचेर एक्शन घेवच्या जाग्यार तांचे कडेन सेटिंगां करतात. तांचे कडेन सेटिंगां करतात तांकां तांचें कितें तें पावता मंथली हो शब्द यूज करतात. आमकां मंथली आमचें कितें तें पावया आनी मागीर ताजेर फुडें कांयच कारवाई जायना. सो हांव आशा दवरतां की हो तो जो वायट घटना जी जाल्या इज एन आय ओपनर आनी हातूंच्यान फुडें असल्यो सगळ्यो ज्यो इल्लिगॅलिटीज ज्यो गोंय टुरिजमान आसा ह्यो म्हाका दिसता खंय तरी आज बंद जावपाक जाय. सो ह्या आदी असल्यो पॉलिसी नासल्यो, द रुल्स असले नासले ह्या आदी, तेंच सांगता न्ही, रुल्स पयलींच्यान आसा सो ते इम्प्लिमेंट जायना. इम्प्लिमेंट न्ही कोण फॉलो करना आनी जो रूल ब्रेक करणारो आसा तो खंय तरी पाकिटां पावयता. आज आमी पळयत कालांगूट बिचार सारकी व्हडलीं वायन शॉप्स भायल्या लोकांनी घातिल्लीं आसा तीं बीन तांच्यांनी इल्लिगली घातिल्लीं आसा. म्हणजे तांकां इल्लिगली लीज्ड तांच्यांनी ती केल्ली आसा. लिजींग ऑफ लायसन्स इज नॉट अलावड. आनी जर कोण आपलें लायसन्स लीज करपाक सुद्दां जर सोदता जाल्यार ताणें ऑफिशियल गव्हर्मेंटाचें परमिशन घेवन जो गोंयकार 15 वर्साचो रेजिडंट आसा ताकाच तें तो दिवपाक शकता. आज 15 वर्सांची सर्टिफिकेट सुद्दां आमचे मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर हे लोकांक विदावट प्रॉपर प्रूफ दिवपाक लागले. आनी ज्या डिपार्टमेंटाच्या ज्या हाज्या सर्टिफिकेटीच्या आदाराचेर लोकांनी लायसन्सीस घेतिल्लीं आसा भायल्या लोकांनी तांकां गोंयचें कांयच पडिल्लें ना. ते हांगा फक्त आज एक शॉर्ट टर्म पयशे करून वचपाची तांची तयारी आसा. गोंयचें फुडलें रेप्युटेशन कितें उरतलें हें तें तांकां पडिल्लेंच ना. सो असल्या लोकांचेर एक स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंटेशन जावचें म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्या कडल्यान अपेक्षा आसा आमकां. आनी जशें हांवें म्हणलें तशें जे डावन द लायन ऑफिसर्स आसा ते हाजेर कांय एक्शन घेवपाक वचना, ते सेटिंगां करतात. सो तुम्ही म्हणटा आतां डावनलायन ऑफिसर, सो इन्क्लुडींग फ्रॉम द एक्सायज लायक लोअर ग्रेड ऑफिसर टू कॉन्स्टेबल टू द पुलीस, like Absolutely. what you want to blame them is not involved of any politician, local politician is not involved in लोकल this. पॉलिटिशियन बाबडो कितें जाता पळय हे सादे बारीक जे पळय कोण वायन शॉप्स आनी हें चलता थंय लोकल पॉलिटिशियनाकूच ब्लेम करून आमकां अर्थ ना. आनी फायनली लोकल पॉलिटिशियनाचें जें तूं नांव घेता, लोकल पॉलिटिशियन इज नॉट ऑथरायज टू एक्ट. लोकल पॉलिटिशियन कॅन ओन्ली हायलायट एन इशू. So but the local द ऑफिसर्स हॅव टू एक्ट. आनी ऑफिसर्सांनी जाणून घेवपाक जाय. लयराई देवीची जात्रेक जी स्टॅम्पीड जाल्ली तेन्ना आमी पळयलें फक्त ट्रान्सफरी जाल्यो आनी आतां सस्पेन्शन्स जाली. म्हाका दिसता तेन्नाच सस्पेन्शन जावंक जाय आशिल्ली. तेन्ना जर सस्पेन्शन जाल्ली जाल्यार कदाचित आनीक स्ट्रिक्ट विशय जावपाचे आनी खंय तरी गव्हर्मेंट ऑफिसराक भंय उरपाचो. आज गव्हर्मेंट ऑफिसराक भंय उरिल्लो ना. ताका दिसता की आपूण सगळें राज्य आपूण चलयता, आपल्याक जाय तें आपूण करूंक शकता
आनी आमच्या सारकिल्ले जे मनीस आसा जे कायद्यान सगळो धंदो करपाक सोदता आमकां सगळीं डॉक्युमेंट्स हाड हें हाड करप चलना आनी इल्लिगली जे भायले लोक येवन हांगा आतां लिकर इंडस्ट्रीन पळय फुडें सरिल्ले आसा तांकां कांयच ते कसलेच रुल्स फॉलो करना सकाळची 4 आनी 5 पर्यंत तांची वायन शॉप्स ओपन आसता कोस्टल बेल्टार तांचेर कांयच एक्शन घेवप वचना माननीय मुख्यमंत्र्यान आतां आयच्या मिटिंगेक परत सांगलां की आतां स्ट्रिक्ट एक्शन जातली सो आमी अपेक्षा दवरता की ही एक्शन जातली सो आतां तुमी म्हणटा ते आय एग्री विथ गोंयकारांक की कितें बिजनस करतलो जाल्यार सगळीं परमिशनां लागता आनी भायल्याक इज इल्लिगल इज अलाउड सो हेजेर म्हणटा तूं हितूंतलो इट इज नॉट अलाउड ते म्हणटा हम मॅनेज कर मॅनेज कर रहे हम मॅनेज वॉट एवर इट हो इज शब्द सो हितून तूं म्हणटा फकत लोकल ऑफिसरांचे आत आहा तांकां पूण नन ऑफ द पॉलिटिशियन इज इनवॉल्ड See, I am not saying none of the politician is involved. What I am saying is that the implementation authority is the government officer. गव्हर्मेंट ऑफिसर आता गव्हर्मेंट ऑफिसराक जर दिसता की ताका खंयचो पॉलिटिशियन प्रेशर हाडटा ताणें उगडचें न्ही नांव ताजें ओपन करचें न्ही की अमको पॉलिटिशियन आपल्याचेर प्रेशर हाडटा ताका कोणें हाडयला आपली ड्युटी करपाक गव्हर्मेंट ऑफिसराक आपली ड्युटी करपाक कोणें हाडयला आज आमी पळयता पणज्यानूच फॉरगेट लिकर इंडस्ट्री बट जे पळय फ्लरिशींग ऑफ दीस मसाज पार्लर जो आमी हायलायट केल्लो विशय हाजेर कितें एक्शन जाल्या 7 मसाज पार्लर आज पणजे हातून 18 जून राडूच आसा हाजेर कितें एक्शन जाल्या हाजेर एक्शन जावंक जाय न्ही दर इज ओपन प्रॉस्टिट्यूशन हॅपनिंग ओवर यस थँक्यू वेरी मच सो आतां आमी आसले ते सेक्रेटरीत मंत्रालयान इन दीस पर्वरीम आनी हिंगा आयज सीएमान स्पेशल स्टेक होल्डरांची फॉर ट्युरिजम स्टेक होल्डरांची एक मिटींग आपयलेली आनी आतां मिटींग जावन सो आमकां थोडे हिंगा स्टेक होल्डर मेळले आनी तितूंतले एका स्टेक होल्डरान आमकां अशें सांगलें आफ्टर ऑल हे आतां कितें इन्सिडंट जाला वो इन्सिडंट ह्या आदीं कितें जाल्या आनी जे कितें बिचाचेर वो कोस्टल लायनीचेर वो ट्युरिजमाचेर कितें इनलिगलिटी चलता सो तेजेर तो म्हणटा अशें तेज्या हेज्या म्हणण्या प्रमाणे इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी रिस्पॉन्सिबल इज अ गव्हर्मेंट ऑफिसर फ्रॉम द लो ग्रेड ऑफिसर टू द दॅट एरिया इनचार्ज कोण ऑफिसर आहा पळय ते रिस्पॉन्सिबल म्हूण सो नॉट अ पॉलिटिशियन इज अ रिस्पॉन्सिबल सो इट इज तेंची ड्युटी म्हणटा ते कोण ऑफिसर आहा पळय तेंची ड्युटी ह्यो कितें इल्लिगल कितें चलता खंयच इल्लिगल कितें चलता तें चॅक करपाची त्या ऑफिसरांची ड्युटी सो आतां तुमी पळयात हे खंयच्यान खंय गेले आनी आतां ब्लेम हितून आतां रिस्पॉन्सिबल सद्या जाल्लो आसा तेंचे म्हणण्या प्रमाणे इज अ गव्हर्मेंट ऑफिसर आनी आतां गव्हर्मेंट ऑफिसर आतां आमकां पळोवचें पडटलें ते कशे तरेन कितें एक्ट कोत्ता पळय ते आनी फॉरेन्स गव्हर्मेंट ऑफिसर फॉल्टी आहा जाल्यार तांकां कितें पनिशमेंट दिता वो तेंचेर कितें इन्क्वायरी खंय कोत्ता पळय ते आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर तर फॉल्टी ना आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर तर आपणाचें काम सारकें कोत्ता आनी ह्या फुडें आतां ते आपणाचेंच काम सारकें कोत्तले विदावट एनी पॉलिटिकल प्रेशराचेर हें कोन्न नासतना कित्याक आफ्टर ऑल इज अ ब्लेम इज कम ऑन द गव्हर्मेंट ऑफिसर्स सो ते ह्या फुडें पुणी ते शिकतले काय आपणाचें काम सारकें कोत्तले म्हणून सो तें आतां आमकां पळोवचें पडटलें